हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, गुड मॉर्निंग तुमकां सगळ्या माझ्या गोंयकार भावांक. आयज मरे हांव कानवे आहा सारको. आमचो सर्वजनी गणपती कानवेचो तेंच्यांनी 11 दिसाचो तेका बऱ्या लोकांनी सगळ्यांनी सपोर्ट करून बरे भाशेन नाचोन बसोन दिंडी वाजोवन म्युजीक वाजोवन तेका बरो भाशेन दर्यान पावयलो. बरो भाशेन पावयलो. आनी आतां 50 वर्सां जाली आमच्या कानवेच्या गणपतीक. आनी तेजे हे फुडाकार घेतलेले मनीस आदले मेंबर तेंचो शांतादुर्गा देवळान प्रोग्राम करून बरो तेजो सत्कार केलो. बरें केल्या, बरेच विचार केलो आतांच्या मेंबरांनी. आनी तितून कोण भाग घेवपी जाणा मरे गणपती करपाक अमृत कालांगुटकार एक, मागीर मरे तुकाराम, मागीर बाला, आनी मागीर चंद्रकांत बांडोलेकर आनी गुरुदास बांडोलेकर आनी राजेंद्र कानोळकारांनी हे हात बट घालून दया मागीर कोण तो हे खूब जाण आहा ते मेंबर तेंच्यानी हात बट घालून आयज मरे ह्या मेंबरांनी मरे तेका फुडें हाडून मरे हे गणपतीक शोभ हाडली. बरें जालें. आनी तितून मरे आमचो शेजारी श्रीकांत नायक हो अध्यक्ष जाल्लो ह्या वर्सा. आनी उमेद येयली. खरेंच दिसलें 50चो गणपती ह्या दवरलो कानावे आनी 50 वर्सां जाली आनी लोकांक सगळ्यांक उमेद जाली सारकी. लोकांनी मरे बरो सपोर्ट केलो. नाचले मातले दिंडी बरी वाजयली, हे केलें म्युजीक वाजयलें आनी गणपती कडेन बरें दिसलें आसतलें. या बाबा आपल्याक बरे भाशेन तेंच्यांनी पावयलो म्हणून कितें बरे भाशेन पावयलो म्हणून. आनी ह्या मेंबर आतांचे मेंबर आहा सगळे तेंच्यांनी मरे बरो फुडाकार घेवन बरी उमेद हाडून लोकांक दाखयलें बाबा हो कानोळचो गणपती 50चो म्हणून. हांव मरे एकदां जेवण हाडलें थंय न्हू. हांव मरे म्हापसा वयतालो मातशें आसलें कामाक. म्हाका उगडास नासलो. म्हाका देवानंद शिरोडकारान फोन मारलो. अरे बीपीटी म्हणलो मातसो देवळान म्हाका हेल्प करपाक यो म्हणलो. हांवें आनी वगत करूं ना. तें काम म्हणलें झग मारता केन्ना आयचें फाल्यां करूं येता म्हणलें. जेवण फाल्यां करूंक मेळचें ना. हांव परतो येयलो मरे तेजे तेका मान दिलो हांवें आनी येयलो मरे घरा कडेन न्हालो धुलो मरे आनी वचोन देवळान मरे तेका त्या जेवण करता तेका हांवें हेल्प करपाक गेलो. आनी असल्या कामाक हांव उमेदीन. रांदपाचें म्हणल्यार म्हाका चड उमेद कित्याक जाणा हांव मरे ताज्यान तोच काम करी. 5 जाणांच्या कामार 3 जाणां आमकां कामाक हांव तो बसपाचो वेळ नासलें म्हाजे कडेन केन्नाच टायमपास नासलो. आतां आमचो 50च्या हितून हो आमचो कोण श्रीकांत नायक अध्यक्ष जाल्लो आनी तेणें उमेद हाडली बरी आनी तेका लागून मरे बरें दिसलें. म्हाकाय बरें दिसलें. हांवें मागीर काल धाकटुलोसो एक व्हिडियो काडला. तो हे तुमकां करून दाखयता हांव कितें कशें वेळ ते बाबा नाचतालीं कितें करताले कशी उमेदीन गणपती व्हरून पावयलो. आनी मेन म्हणटा ते मरे गणपतीचें कार्य करतलो बरे भाशेन करतलो जाल्यार तेका मरे भटाची गरज आसता. आयज आमचो मरे बाबू भट जाणा मरे इतलो बरो सगळ्या गांवच्या लोकांक तो सांबाळटा. लोक तेका कितें कितें म्हणटा रे तें म्हणोंक कितें म्हणोंक पूण तो गांवांक लागून मरे इतलो हे करतालो. लोकांचे बाबड्याचे लोकांचे मागणे करून मरे लोकांक आशिर्वाद मागता देवा कडसून तेंचे बाबा बरें जावचें म्हणून. म्हाका जाल्यार तेजें बरें दिसता. हांव तेजे केन्नाच फाटल्यान कितें उलोवपाचो ना. हांव तेका कितें उलोवंक जाल्यार तोंडार सांगता बाबू अशें न्हू तशें न्हू. आतां म्हाजे मरे जायतीं कामां आहा रे तेका सांगची न्हू म्हाजे अर्दे तरी प्रॉब्लम सॉल्व जाता जाणा ह्या बाबू भटाक लागून. आनी इतलो बरो जाणा मरे उमेदीन पळय मरे तो गणपती सांगणें करून हें करून बरे भाशेन तेणी पावोन गाराणें घातले आनी बरें दिसलें जिवाक. आतां इतलें सांगलां आसमान मरे हांव मरे तो आमकां काल दिंडी हाडली न्हू तेजो मातसो मरे तुमकां व्हिडियो एड करता आनी तुमकां दाखयता हांव कितें जे बरें करूंक म्हणटा श्रीकांताक
ह्या फावटी तीन बरें कार्य करून घेतले आनी बरें दिसलें म्हाका जाल्यार बरें दिसलें खरेंच कितें तर देव बरें करूं. गणेश सर्वजनी गणपती आम्ही विचार पावले आम्ही आता आणि सर्वजनी गणपती इकडे असला तो आम्ही विजयन करता आम्ही आता आणि 50 वर्सां जाली आमच्या गणपती पुजता आम्ही हे पळया चालू कर पाठीवर सांग का
Gloria! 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 Gloria!